Hello people, good morning. सोजमोता तुम सगळीं बोर हाय म्हूण. First of all happy feast तुमकां सगळ्यांक, बो फेस्त ऑफ अ लेडी. आनी secondly to all the mothers out there, to everyone, to all the mothers watching out my vlog, तुमकां सगळ्यांक happy mother's. And this shout out goes to my mom Valentina Mama. Happy Mother's Day to you. First time on Mother's Day asla jitu mama amcha raspana, but still I know the love and the bond that we share will remain the same. Ani much love, much more to all the mothers out there. Ani इतले सांगून तुमकां सगळ्यांक मुगे आयच्या व्लॉगाक हांव येवकार दिता. आयज व्लॉगाक कितें जाता तें म्हाकाय खबर ना, बट स्टील आज म्हळ्यार व्लॉग कवर अप करुया काडया म्हूण. कित्याक आयज आयज मोस्टली आमी वयतलीं फोलादीन आनी मागीर मिसा वयतलीं. मिसा वचपा प्लॅन आसलो आज सकाळीं, बट कितें जालें की हजा 6:30 उठोली मीस जाल्लें 7 आनी मागीर म्हणटाय वचपा न्ही. सो हांव म्हळ्यार आसती आनी बरें जालें गेलें ना कित्याक मीस लेट काबार जालें आनी साशागे स्कुलूय आसलें न्हू सकाळीं. सो बरें जालें गेलें ना ती मीस कितल्या 7:45 या अशें करून काबार जालें, बट तेगे 7:45 स्टार्ट जाता थिंगा. सो आमी वयतली मिसा सायन्साक आनी मागीर मिसूय कवर करतलें, मिसा वयता तेंय दाखयतलें. आनी आज सद्या आमकां जायतीं पळय इन्विटेशन ऑफ लादीन. सो आज लादीन जाता न्हू सायबिणीचें. आज वयता आतां आमगे नेबराकूय एक हांव थिंग वयता, मांय गेली ऑलरेडी, आज मांयच बारा वयता हांव आनी तीं कोण नाय घरा. सो सगळीं लादीन म्हजेर पळय तिचो मागीर येयल म्हणटरी तेंका धाडटलें. आज सद्या हांव वयता, साशा गेल्यार स्कूल आनी शन्या मागीर कॉलेजीस येयल म्हणटरी तें वयतलें. मागीर एका आनी एक आहा, सो तेका मोस्टली तें एका वचपा पडटली. आनी आतां हांव वयता. ओके, मागीर मेळ्या, सी ऑल then. So first लाद न्ही हांव पावलें घरा आनी थिंग दिलां हेचें हॅपी एंड these stuff हें मागीर खावपाचें येयल म्हणटरी. आतां वयता दुसऱ्या कोणेक. सो आमगेल्या वॉर्डा तें थिंग वयता. मागीर आनी कोणागे गेल्या, मागीर थर्ड पार्टीके गेल्या, हांव आनी कोणा बारा वयता. सो आमगे एक नेबर तेज बारा वयता. ओके, थिंग मागीर दाखयता तुमकां. आनी चडशें हांवें शूट करपाक मेळना कित्याक वयता म्हाका एक रिडींग करपाक पडलें. सो तें रिडींग करता म्हळ्यार म्हाका शूट करपाक कांय मेळना. सो आतां दुसरें कोणें दाखयता, हाटल्यानू रावता मातशें, थिंग मागीर तुमकां लादीन दाखयता वचून. ओके गायज, आम पावत येयली तो my हा म्हजे बारा my हाय हाय लादनी वयता. दुसरे कोणे आतां आमगे वॉर्ड तिसरे कोणे मागीर तिसरे कोणे आमगे दुसरे कोणे. गायज पावत येयली, चलोन येता कितू तेंपान चलोन येस पावल्या येसी. सो जाली लादीन स्टार्ट जाली. 11:30 आली आनी जाली 11:40. ओके आनी उरलें आमकां. Thank you. Hello, John. Thank you. Okay, people. आता मी थिंग जाली लादीन काबार आनी आता मी वयता घरा. This we got from there. आतां पीपल आमी येयली तेंगे थिंग, सो हांव तुमकां दाखयलो थिंगा. आतां आमी वयता तिसरे कोणे, हांव तिसरे कोणे वयता आनी मागीर नेक्स्ट कोणे वयता. मागीर तेंका विश केलें ना अजून तेका हॅपी फिस्ट म्हूण. हॅपी फिस्ट, हॅपी फिस्ट सगळ्या मागे सायडीसून. आतां आमी वयता दुसरे कोणे. सो थिंगा हाती आसा. ओके, लादीन आसली ऑर्डर, दुसरे कोणे हाती आसा. आतां आमी थिंग वयता. This is my third place. Okay people, so आतां पावलें घरा आनी कंटेनर. सो आतां ओपन करून चोयला. सो एक हितून आहा बिरयानी, बिरयानी विथ चिकन आनी दुसरो कोणे मेळ्ळो तो तितून आहा असो पुलाव आसा तेसो. हितून आहा पुलाव विथ चिकन रायस. ओके आनी आनी कितें मेळा आनी चिकन रोल मेळा तें order chicken roll with cake आनी जेली डिश आहाय आनी चॉकलेट्स आनी एपी सो सगळें मागीर थिंगा दवरलें आनी आतां सोमतें घेवन येयलें आनी आमच्या हात मेळटा थिंगा बिरयानी दिलो थिंगाचें हें मेळा. आतां दिताय पेट गायस दिताय पेट. आतां आनी कोणें वचपा वला एका एक कोणें आहा नेबरांगेरूच आनी मागीर डन. मागीर राती खबर ना कोण येतली ती कोण वचनाय म्हणटाय सो म्हाका वचपा पडटा. सो आतां मातशें दिताय पेट आनी मागीर 12 वचपाचें 12 न्हू एका थिंगा नेबरांगेर सो मागीर थिंगा वचपाचें लादनीक. ओके पिपल ती न्हू आतां कोण कोण वचपा सोदनाय लादनीक मागीर वयतली सायन्स वयतली म्हणटाय. सो आतां हिंगाय हांव वयता तेंच आमगे नेबरांगे तुमकां सांगलो ती एका हांव ती मातशी लेट जाली आनी 1:30 अशें केलें तेमी. सो आतां हांव थिंगा वयता. Okay let's go. Hi people so आतां हांव वचोन येयलें लादनीक. आतां ती सांगलो ती तुमकां 1 o'clock आहलो म्हूण ती बट ती 1 o'clock जाली ना ती जाली मातशें लेट. सो 1:30 कितें जालें ते लादीनकार मातशें लेट येयलें आनी आतां केलो थिंगा दिलां तें फाटी बॅग बरें जाल्यार पोतयां बी घातली तें मागीर जाणाय तुमी ड्रिंक बी आनी टिफीन बी म्हळ्यार मागीर हें जाता म्हणून. आनी हितून आहा हेचो एक टिफीन सांगा तुमकां ओपन करून कितें आहा तें. हितून आहा पुलाव विथ चेरिसांचें मांस. ओके सो एक आनीक एक कोक आनी हेचो एक पॅकेट आहा विथ जेली आनी चॉकलेट्स. आनी आतां आमी जेवपाकूय दवरली तुमकां हेचो क्लिप घातलें क्लिप घायल्या मुखार सो ती चोयली ती तुमी ते आमी जेवपाकूय दवरलें. सो थिंगा थोडेंशें गेलें चड गेलें ना गायज पोट थोडें भरलें थोडो स्टू मायनूय एक मागीर आनी टिफीन हाडिल्लें मागीर आनी कोण एक्स्ट्रा गेलो न्हू म्हणजे तांकां आनी एक इनवायट आहली मायक. सो मागीर थिंगा आनी कोणें गेलो थिंगा तांकां मागीर तांकां स्टू मेळ्ळो. सो मागीर तो मागीर हाडिल्लो सो क्लिप घेवपाक मेळना. सो तो स्ट्यू आनी हाफ बिरयानी खाली सो पोट भरलें सामकेंच. म्हाका सो ताज्या पयले पाटी इतू लादनी गेल मग सामकें कितू जालें एक नेबरांगे 2 3 4 4 लादनी गेलो बॅक टू बॅक सामकें. आनी आतां वयता मातशें न्हिदपोट सामकें आनी साशाकूय हाडपा वचपा तेंच हांवें कोण वचनाय जाल्यार तेकाय हाडपाकूय म्हाका वचपा पडटलें. आनी थिंगा पोस्टमॅन येयलो हेचो लादनी आसा फोन वाजतालो बरें डिडंट पिकअप. सो एक हें येवपा आहली ऑर्डर येवपा आहली थ्रू पोस्ट. सो आतां ती पिकअप करपा वचपा जाय पोस्ट ऑफिसाचो एक बेनावली म्हजे. सो तें घेतलें आनी साशा कलेक्ट करपाक गेलो तेशी सो हांव तें हाडटलें आनी मागीर वचपाचें आमी मिसाक. सो आतां लादनी सेशन काबार जालें आफ्टरनून आराचें आफ्टरनून हाफाचें आफ्टरनून मॉर्निंग हाफ. सो 11 आहलो ती फर्स्ट आनी लास्ट आहलो ती 1:30. आनी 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 कांय सांगना मागीर मेळटा तुमकां मातशें कांसार जालें जाणाय तुमी जेल म्हणटरी पूण न्हिदपोट म्हूण सामकीच. सो हांव जेयता आतां न्हिदपा वयता मातशें. ओके सी ऑल मागीर मागीर मेळया. आमी केलें पार्सल कलेक्ट आनी आतां आमी वयता घरा आनी तुमकां मागीर दाखयता अनबॉक्सिंग. पावस येयलो सो मातशें रावपा पडलें. हॅलो पीपल जात मेळटा तुमकां न्हिदोन बी उठवली मातशें एक माली धाकलीशी न्हीद त्या जीव जाल्लो सामको कांसार. आनी आतां आमी वयताय मिसाक सकाळीं वचोन हांवें तुमकां सांगलो तेश कोन्न. सो आतां वयताय सायन्साक आनीक मीस आहा तेस शेरमांव. सो नॉर्मली तेस आज तेसूय आहा. आनी आतां हांवें घायला outfit this dress that is stitch by Shanaya. So तो ड्रेस आहा मातशी हाडल्या ट्रेजडी आहा if you know you know. So finally म्हाका सदां ड्रेस शिंवपा नियरली तेका हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपा तेका नियरली 3 म्हयने लागले. ओके आतां मातशें अशी तेशी आतां जालें सब. आनी खंय बरो जाला मातशें तेका मातशें उतरां पळय मागीर तेका तेगे तोंड मातशें डार्क आहा बट तें मातशें वता. ओके सो हय चाय आहा. सो आतां आमी वयताय मिसाक आनी ड्रेस जाला बरो अशी तेशी कोन कोन फायनली तो जालो guys. The struggle was real म्हणटाय तेश कोन उतरां हायलें जायते कित्याक तें काम बरें कोन्न आहलेलें. सो आतां आमी वयताय मिसाक आनी मागीर चोया मिस आमकां खंय पावताय ती. एक्चुली मारगांव वचपा प्लॅन आहलो थिंगा त्या एग्जिबिशनाक but let's see how it goes. पावल जाल्यार तुमकां दाखयतली न्हू जाल्यार मागीर ब्लॉग हिंगा काबार करपा पडटलो. ओके मागीर दाखय तुमकां आनी मागीर मेळटा. हाय हॅपी फीस्ट 3 राव गो बॅग बी दाखय तुमकां. Body builder. I'm bowling guys at the church. Thank you. गिरा गेले गाईस. अगो चुकली आमगेली मुगो. अनेक पार गाईस तें दित म्हूण फोन पटेसो. Thank you. Happy miss. अच्छा गाईस फॉलो डीजे गैस्ट्रो. आपणाक बिजनेस प्रमोट कर खंयच काय. तुम तालिगांव तुमकां पेंजीम गेल जाल्यार which one it is तुगे प्रमोशन कर मरे. हो ऐसा प्रमोशन नाका बोर बात. Okay guys, this Miss Ayala. After a long time met this guy guys. Still he is busy. Still. Who's the busy blogger now? आता आमी येयली पेस्ट्री पॅलसाक घेवपाक केक. चोया केसो आहा ते. बरो आमगे आउटफीट काडला. आतां आमी मिसा आसा तेशी येयल्या हिंगा पेस्ट्री पॅलस. चोया केसो केक आहा ते. हाय मुगो. हॅलो पीपल, इंचे आमी पावली गारा. आत्तां पावल्या मिसा सो म्हणजे मीस जाल म्हणटरी तेंगे आहलें उंबी घेवपाक गेल्ली आनी फेस्ता मीस जालें सामकें. सो बरें जालें जायतो लोकूय आहलो आम वयर पोणी बसपा म्हणजे चिंताय तुमी कितू लोक जालो तो. आनी मागीर केक दिली भुरग्यांक तेम स्वीट्स बी दिली. खबर ना साशाके पॅकेट खंय आहा तें तें मागीर दाखयता तुमकां. आनी जायते जाण मेळ्ळी. जेफूय मेळ्ळो. जेफ एक्चुली जायते दिसान मेळ्ळो तेका हांव नियरली थिंग 10-15 मिनटां पूण उलयलें. आनी जालें एशें कोन्न खबर आनी तेशी गेली मागीर माऱ्या लागो कित्याक आम केक जाय आसली. चोय केक हाड्या पेस्ट्री पॅलसाचो. आतां ती वतली मागीर थिंगा आनी मायचे बारा केक कट कोतली मामा फोन कोन्न. मामा खबर ना. Okay it's a surprise for mom. So मामा मागीर कॉल कोतली. So it's a first time celebrating Mother's Day without mom. अशें डिफरंट अशें फिलींग. एनीवेज गायज नेक्स्ट इयर मागीर चोया कितें जाता तें. आनी मिस जाल म्हणटरी न्हू थंय दिलें फ्लावर्स. ओके सो ही सायबिणी बरें भेटयलो ती. सो आमगें कितें आसता पयलीं तेज जाता मिसाक आनी मागीर मिस जाल म्हणटरी मागीर तेज जाल म्हणटरी एशें कोन्न चवथो बी हें म्हणटाय तेदोना लोकांक मुखार वचपाचें आपणें फ्लावर्स बी हाडले ती सायबिणी दिवपाक. सो आजी तेश कोन्न आहलें आनी मागीर ती फ्लावर्स आहलो ती फादरान सांगिल्लें कोणा जाय ती घराको व्हराय म्हूण. कित्याक सायबिणी पांयांक वचना. सो आमी ती हाडले थोडीशी थोडी आमकां आनी मागीर मायकूय दिवपाची थोडी कित्याक मागीर सकाळीं गेल्ली मिस. सो तें जालें अपडेट्स. आनीक आनी हें ना गायज पॅकेजींग तें चोयता कितें तें पॅकेज येयलो ती पॅकिंग येयलो तें. स्टे ट्यून कितें हांव तुमकां दाखयता. आयज ओपन करपाक मेळ्ळें जाल्यार ओपन करतलें जाल्यार सोमतें नेक्स्ट ब्लॉगान दाखयता तुमकां. ओके तुम गॅस करपाक जाता गॅस कराय कितें कमेंट सेक्शनाक. It's send by one of my followers. आनी तुमकां दाखयता गॅस करपाक जाता जाल्यार गॅस कराय कमेंट सेक्शन हांव चॅक करतलें. आनी हांव चेंज करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. मागीर थिंग वयताय मागीर. हाय पीपल, आज आमी जाली लोक लात दीस आमी पावलो आनी आतां आमी वयताय मायंगे थिंगा. सो मागीर सांगिल्ला चेंज आनी करून आमी कितें मायंग गेली तेंच्या पाराक आनी थिंगा वचोन मामा करपाचो फोन. घर आयला न्हू गाय सोळ्यान हाय फाय काय नासतना मेरेन बेसण्याचें घायला पॅन्ट टॉप आनी ती तेंगा न्ही तर लादनी घायलो तें. आनी चला let's go. Candle आनी मेळना हियो तें कॅन्डल दाखय गो, कॅन्डल हियो तें कॅन्डल आनी तो केक. Let's go guys, चाय हाडू. अगो तुम्ही विश करता, विश करता आमी पावली गायज मागे थिंगा, आमी पावली तेंगे थिंगा आमी गेली. मायको एक दी फोटो काड, एक मायको दी फोटो काड. हाय गायज, मामा सीता येता प्रेमम हाय मोर विश बी कर गो. हॅलो, हाय my darling. सगळं लोकां मूड आता ती आम काडले लोकां मूड, सगळे लोकां मूड गो आता. हाय पीपल, हॅलो पीपल. आता सरप्राईज जालो मामाक आनी मायक. Happy feast to all. Yes yes, चला let's go. आनी आमगे मामागे मदर फायनली गायज, आफ्टर टेक 5 लागोल्या मायो जाली जाली. Come on, 1 2 3 go. My brother candle. Happy birthday to you. My candle. Happy birthday to you. Mama blow the candle. Birthday dear Miss Mary. Happy birthday to you. देवान तुमचेर आशीर्वाद घालू, आपल्या मोगान तुमकां सांबाळू, तुमचेर आपले मुखामळ फांकू, संतोष आनी शांती तुमकां दिवं. अगो तुमचेर आशीर्वाद घालू, आपल्या मोगान तुमकां सांबाळू, देव आपले मुखामळ फांकू, संतोष आनी शांती तुमकां दिवं. संतोष आनी शांती तुमकां दिवं. रट कितें रे, रट कितें रे, रट कितें रे. Thank you, thank you so much. अशें जालें आमगे सेलिब्रेशन गायज आनी मातशें इमोशनल जाला मोमेंट. सो मागीर मेळटाय तुमकां. लोक रात्री सपोर्ट पळयला आनी हाल डिसर्व कोता शायना. आतां गायज साशा आपणागे कोता अनबॉक्सिंग तेक मेळोलें तें पार्सल. सो सगळ्या भुरग्यांक दिल्लें तुमकां सांगलो तेश कोन्न 2-3 भुरग्यांक. सो हें सगळें फादरान तेम दिलां. सो सगळें मेळटा का गायज, कास्ता आनी बरें आहा बरें आहा. तेंगलो चान्स गायज, तेंगलो चान्स. हाय पीपल, आत मेळटाय तुमकां. मागीर थिंगसो येत म्हळ्यार जालो सामको उगोच मायज बरें मातशें बसयली खबरो मारपाक. थिंगसो कितलें येयलें आमी 11:30 कितें तरी येयलें तेंगे थिंगसो. आनीक केक कटींग आनी मदर्स डे गेली सामकी बरी. मामा आनी माय जाली इमोशनल. सो मामा सामकें चड जालें, तें रडपा लागलें फोनाचेरूच. सो तेज्या फाटल्यान मागीर विडियो मातशें कट करपा पडली. तें मातशें सेशन चड चड इमोशनल जालें because हांवें तुमकां सांगलो तेश कोन्न it's a first time Mother's Day without mama. So mama first time ना. युजली एश कोन्न मिसा बी वचोन मागीर एश कोन्न हें दिवपा आसतालें, बुकेन जावं फ्लावर्स बीन मिसा वखता. सो तें एश कोन्न आसतालें. मागीर मागीर थिंग बी येवन मागीर बसतालीं. बट हे पाटी एश कोन्न कांय आसो चर्चींकूय कांय आसना हे पाटी आनी मागीर मामाय आसना न्हू. सो व्हडलें कांय जालें ना हे पाटी. सो जालें आमी मीस केलें जायते मामाक. Shout out to you mom. आनी येस मागीर मेळ्ळा ते वर्सा मागीर खंय पावताय ती कोणागे फेट खंय पावयता तो. आनीक जालें एश कोन्न गेलें मदर्स डे. सकाळीं आख्खें लादनी बी भोंवन मागीर मिसा वचोन दीस जालो सामको कांसार. आनी तुमकां सांगलो ना अनबॉक्सिंग दाखयता आमी त्या पार्सलाचें, तें आनी ह्या ब्लॉगान दाखयना, हांव तुमच्या नेक्स्ट ब्लॉगान दाखयता. ओके, स्टे ट्यून. तुमकां कितें भितर आहा तें कितें कळटलें आनी ते शॉर्ट ब्लॉगूय येतलो फॉर इंस्टाग्राम. सो ते मागीर तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगान दाखयता. तो एक्चुअली पोस्टमॅन घराको येयल्लो दिवपा तें पार्सल आहा तें, कित्याक तें ट्रू पोस्ट सेंड केलो तेणें. बट कितें जालें हांव एक कोणागे लादनी गेलो थिंगा फोन वाजतालो it was from an unknown number. मागीर लादनी मदें म्हाका भायर सरून वचपा बरें दिसना जालें. मागीर कितें काय म्हळ्यार मागीर तेणें पोतून केलो फोन घार पावल म्हणटरी. मागीर हांवें तें साशा पिकअप करपाक गेल्लें न्हू स्कुला तुमकां सांगलें ती आफ्टर क्लास आहा म्हूण. सो तेदो हांवें येता आसतना तें मागीर हाडलें तेंगे थिंगसो पोस्ट ऑफिसा वचोन बेनोलीम. सो जालें एशें करून गेलो दीस आख्खो काबार. आनी कितलें सांगून हिंगा व्लॉग एंड करता. ह्या दिसा जायत व्लॉग्स जाल्यार शावट आवट घेयल ना शावट आवट चोयता नेक्स्ट व्लॉगाचो घेता. आनी तुमकां कोणाक शावट आवट्स बी जाय जाल्यार कमेंट सेक्शना कमेंट कराय. तुमकां शावट आवट जाय जाल्यार तुमगे नांव घालाय थिंगा हांव तुम मागीर हें करतलें शावट आवट दितलें. Okay so see all in my next vlog. तुम हिंग देखून एंडा देखून रावली आनी तुमी म्हाका इतू मोग दाखयता. We are heading to 1K subscribers guys. So बेगीन ते 1K जाय दी. हे व्लॉग लास्ट व्लॉग हांवें घायलो तें डेलिना तेंगे गेलें ती. सो ते व्लॉग मातशें वयता बरेंच. आनी आनी देखून तुमी शेअर लायक कराय आनी चोया आमी केदो देखून 1K जाताय ती मुगे फॅमिली यूट्यूब फॅमिली कितको केदो देखून वाडत ती चोया. And hoping that we hit to a very large number very soon. So तुमी एंडा देखून रावली हिंग देखून पावली म्हणजे तुमकां व्लॉग लायक जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब कराय. आनी कोणा तुमी आजून देखून धाडना जाल्यार बेगीन मुगे व्लॉग्स तेंकांय धाडाय. आनी इतलें म्हणून हे व्लॉगींग एंड करता. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगांक. आनी again a shout out going to all the mothers out watching this vlog. Happy mother's day. तुमकां मदर्स डे काबार जाली सद्याक हिंग जाली 12:30 बट स्टील व्लॉग एंड करता. You are doing an incredible job म्हूण तुमकां आनी एक पाट दिता शावट आवट स्टार्टिंग एक पाट दितलें. आनी अंटील then मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगांक. लायक शेअर सबस्क्रायब करा आनी मोग आसूं. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगांक. Okay bye.